मडगांवां खारेबांदार 12 टू व्हिलर्स आनी एक गाडी लासून काबार. अजाप म्हणल्यार 5 एका जाग्यार आनी 7 दुसऱ्या जाग्यार अश्यो टू व्हिलरी लासल्यात. ब्रेस्तारा राती एक देडाक ही गजाल. कोणे एक वेळ मुद्दाम उजो घातला आसुये म्हूण थंयच्या लोकांक दुबाव. फाटली कितली वर्सांच जाली लोक थंय रातच्यो गाडयो पार्क करतात. आमदार दिगंबर कामतूय सकाळी थंय पावलो. आमी इतली वर्सां हांगा गाडी दवरिता, केन्ना कोणा गाडी हात लायला ना, कांय ना. चावी सुद्दां गाडयेंक आसता. हें आतां आमगे फर्स्ट टायम जाला. लास्ट आमगेले एक तो 12:30 सुद्दां हांगा येयलो वाड्यार भुरगो, तो गेला न्हावन बीन जाता म्हणटा 1 जातलें, 1 ते 1.5 भितर हें कोणें काम केलां. आनी कितें अशें केलां की तेजें पेट्रोल बिट्रोल मारून सारकें ब्लास्ट केलें तें. आमकां मागीर कळटा, आमी सगळीं धांवट येवन बालद्यान उदक मारलें, मागीर फायर सर्विसींग येयली. गाडी ऑलमोस्ट सगल्यो काबार जाल्ल्यो, सर सांगाळ जायनासलो. हां, ताका आनी गाडयेक कांय नासलो, तरी आसतना तो उजो तेणें पालयलो. हिंगा लागीं सकाळचो कोणूच नासलो. एक्चुली सांगता म्हणल्यार जेन्ना लोक ऊस पालयलो आमी येयले तेन्ना, आनी तेज्या पयलो हिंगा ऊस पेटलो हें आसतना बारीक आसतना लोक आयलो. तेज्या पयलीं त्यो गाडयो पयल्योच काबार जाल्ल्यो. एक कोटी ते खारेबांद पेडार थिंगा 7 गाडयो आहाय आनी थिंगा गॅरेज आहा, नियर गॅरेज म्हणटा ते गॅरेजीन म्हणटा रिपेरिंगा नासली, सगळे ते येयल्ले न्हिदोंक गेल्ले म्हणटाले. आनी हां, आनी एक कार आहा, हां, G 08 F 5683, तेका ती गाडी हिंगा लागीं आसलेली, तेका सायडीन मातशें मुखार बोनेट मुखार हेका लागलेलो आहा उजो. 1:30 I came to know and I came down to see my 2 bikes and 1 car is burnt fully. And, other 3 bikes also have burnt. I think so it is purposely because there also they have done 7 bikes. कोणाचें काम कित्या खातीर केलें हें कांयच कळपाक शकना, कारण ते म्हणटा की गेल्लीं कितलीं वर्सां ते मोटरसायकली थंय दवरता त्या चाळीचे भायर, ते लोक सुद्दां करना, इतलें तांचें रिलेशनशीप बरें आहा. एक दीस एक मोटरसायकल आज पर्यंत ते चोरयेक वचूना. सो हें कोणें तरी सामकें दोळे मुखार इंटेन्शन दवरून उजो घालपाचोच अशें ठरोवन कोणें तरी उजो घाला, पेट्रोल बिट्रोल वापरून उजो घाला अशें दिसता, तशेंच हांगा घाला. इतले मजगतीं सकाळी दाबोळे पुलिसांचे जीपीक एक्सिडेंट जालो. 3 कॉन्स्टेबल, एकलो ड्रायव्हर आनी एका लेडी कॉन्स्टेबलाक मार लागला. दाबोळे एअरपोर्टा कडेन जीपीचो चालीर आसतना गाडयेचो टायर पंक्चर जाल्ल्यान गाडी परतली. तांकां चिखले हॉस्पिटलांत घाल्ली आनी दनपरां तांकां डिस्चार्ज दिलो. प्रुडंटा खातीर साव्यो डायस आनी विक्रम नायक. घेवया एक कमर्शियल ब्रेक.